महिमा देवा बापाक, महिमा जेजू क्रिस्ताक, महिमा पवित्रात्म्याक, महिमा त्रिएका देवाक. सर पदवेदारा बापा, तुझ्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्त मारिपात बापाची वळख तुवें म्हाका आनी हांगासर आशिल्ल्या ह्या तुज्या भुरग्यांक तुवें दिल्ल्या खातीर सर्वेस्परा हांव तुका काळजांता अर्घां दिता. वय बापा, परत एक नवो दीस तुवें तुज्या पांयां तळाक रावूंक आनी तुज्या पांयां तळाक रावून तुजें उतर आयकून आमचें जिवीत सर्गींच्या जेवणांत भागीदार करचे हो दीस आज परत तुवें आमकां दिला. सोम्या ह्या पासो तुका आमी अर्घां दिता. वय सोम्या, पयस पयस तावन आमी धांवून आयल्या तुज्या पांयां तळा. वय सोम्या, आज संवसार मनशांच्या पांयां तळा आसा, पूण आमी तुका वळखली, तुवें विसरून काडली परजा आज जेजूच्या पांयां तळा, सर पदवेदारा देवाच्या पांयां तळा बसून सोम्या तुका आयकोवचें हें वर्तें भाग तुवें आज आमकां फावो केलाय. ह्या पासो सोम्या हांव तुका अर्घां दिता. मोगाळा जेजू, तूं जावन आसाय सर पदवेदार देव, एकलोच खरो देव, एकलोच जावन आसाय सोम्या, आनी तुज्या बागे दुसरो देव ना म्हणलें तें सत तुवें आमकां तुज्या उतरांत दाखोवन दिलाय सोम्या. ह्या पासत आमी तुका अर्घां दिता. जी कोण म्हाका वळखतात, जी कोणें म्हाका पळयलां तांणी बापाक पळयलां, आनी कोणें बापाक पळयलां ह्या संवसारांत ती संतोशान जियेवन आसात. न्हय एक दीस बगाल हर एक घडी, जिणयेच्या हर एका घडये सोम्या सोवें आमी सदांच संतोशान आसाव. ह्या पासो सोम्या तुका अर्घां दिता आसतना सोम्या परत तुजें उतर आयकोन त्या सर्गींच्या जेवणांत आमकां तूं दादोश करताय तुज्या उतरां मुखांत. हेंच उतर सोम्या आतां आयकोंक वयता आसतना ह्या हॉलाच्या उजव्याक मुखल्यान फाटल्यान दाव्याक खंयची अडखळ हें ना जावच्याक सोम्या तुवें बसयल्लो तो पवित्रात्मा मजतदार परकलीत परत आमचे थंय धाड आनी संतोशान सोम्या तुजें उतर स्विकार करूंक आमकां तूं फावो कर. हें मागणें करता बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. हांवें तुमकां केल्ल्या बरी तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. हांवें तुमकां केल्ल्या बरीच तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या. देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की, म्हणजे मनशा कुळाचो असोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक बापान आमकां ओपून दिलो. म्हणजे जेजू क्रिस्ता मुखांतर बापाची वळख ताणें आमकां खर दिली आनी जेजून आमकां एक देख दिली. हिस जेजूची देख कितें म्हूण जाणा जावंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. निजाय की आज हांगा आशिल्ले आमी निमाणो ब्रेस्तर म्हूण चिंतून कोणी हांगा आशिल्लीं आसा जाल्यार ती केशात वयर उबार करा. कांय भिरांत नासतना, कित्याक आज कोणाक कोण जेजूच्या विशयांत सत ज्ञानांत ती चड बागी, जेजू विशयांत सत ज्ञानांत ती चड बागी, कित्याक ती आयच्या दिसा सत जाणा जातली. आयच्या दिसा जेजू सत आमकां उगडापें करतलो. त्या खातीर म्हळें, कित्याक म्हळ्यार संवसारांत मनीस निमाणो ब्रेस्तार म्हणलो आचारून आसा, पूण जेजूक वळखल्ल्यांक निमाणो ब्रेस्तार जावं या निमाणो दीस खंयचोय न्ही, आमकां हर एक दीस जेजू सवें पयलो दीस. जेजू सवें आमकां पयलो दीस, कित्याक जेजू सवें आमी जेवणांत जेजूच्या त्या जेवणांत आमी भागीदार जाता. खंयच्या दिसा संवसारांत मनीस त्या निमाण्या जेवणाक भागीदार जाता? यास क्रिस्तांवांक म्हणयेत निमाणो ब्रेस्तार मोगाच्या भावा भयणीनो, निजाय की आमी हर एका घडये क्रिस्ताच्या जेवणांत आमी भागीदार जाता. जेन्ना तूं आनी हांव सत जाणा जाता आनी सोम्याचें उतर आमच्या मुखार आसा तर आमी त्या पवित्रपणाच्या त्या पवित्र जेवणांत आमी भागीदार जावन आसा. हे भाग केवल तुका आनी आमकां जेजूक वळखल्ल्यांक मात्र. कोणें जेजूक वळखलां तांकां मात्र. मोगाच्या भावा भयणीनो, आमच्या इगर्जांनी आमकां एक कांतारांचो बूक आसा की न्ही, हर एका इगर्जींत पोरणो बूक तो.
पूण त्या पोरण्या बुकांत जायतीं जेजू विशयांत खंतारां आसात. कोणें ती बरयल्यान पळय आनी तातूंत जायतीं खंतारां आसात आनी जायत्या त्या कांतारांनी जेजूक मात्र वळखूंक सांगतात. आनी तिनसे कांतारां आमी म्हणटा म्हूण मात्र पूण आमी खऱ्या जेजूक वळखना मोगाच्या भावा भयणीनो. वळखूंक आमकां हो संवसार आमकां अडखळ जाला. पूण आज ह्या सगळ्या अडखळींतावन जेजून आमकां राखला तर आज आमी भागी. कित्याक आज पवित्र जेवण आनी हे पवित्र जेवण कितें म्हणून जेजून आमकां एक देख दिल्या. ही जर तर तुवें आनी हांवें कोणाची खंयच्याय देवाच्या उतरा प्रमाणे जर तर देख खाण घेवंक आमी सोदता तर जेजूची देख घेया. आनी त्या दाळा मात्र तें जेवण आमकां पवित्र जातलें. वर्थ भाग मोगाच्या भावा भयणीनो, आमचें जेजूक वळखल्ल्यांचें हें भाग. जेजूक वळखनातल्यांक हें भाग ना. जेवणांत भाग मेळटा वय बऱ्या बऱ्या रुचीचें नवें नवें जेवण. कॅटरिंगांत आमकां नवें नवें जेवण मेळटा, बऱ्या रुचीचें जेवण मेळटा. तें भाग न्हय. भाग हें जेजू सवे रावून हें पवित्र जेवण स्विकार करचें. आनी निजाय की मोगाच्या भावा भयणीनो, आज दीस कसलो? आज म्हणजे याजकांचो दीस. म्हणजे जेजूची देख घेवचो दीस जावन आसा. याजकांक आज विश करतात वय सारकें, पूण आज जेजूची कोणें देख घेतल्या पळया तो मात्र याजक. आनी हो याजक खाली याजक जाल्ल्या म्हूण चिंतू नाकात. आमकां हर एकल्यांक, कित्याक देवान संवसार असो सोय मोग केल्लो हर एका मनशाक आसो. जर जेजूची देख आमी स्विकार करता तर आज मोगाच्या भावा भयणो हर एकल्याक एक याजक जावचें भाग. आनी याजक म्हळ्यार कितें? सोम्याची देख. सोम्याची देख कितें जावन आसा? सगळ्यांच्या वरणी ल्हान जावचें, सगळ्या मुखार ल्हान जावचें आनी बापाक उंच उबारचें आनी बापाक खाल जावचें. ही देख आमी घेवंक जाय. जुवंसो शुभ वर्तमान आवस्वर 13 ओळ 14 तावन 15 आमी आयकुया. जुवंसो शुभ वर्तमान आवस्वर 13 ओळ 14 15. कसली देख आज आमी खाण घेवचे मोगाच्या भावा भयणीनो. जेजूतान आमी शिकया, जेजूची देख आमी खाण घेवया. हांवें जर तुमच्या मेस्त्रीन आनी सोम्यान तुमचे पांय धुले तर तुमी एकामेकाचे पांय धुयचे. मोगाच्या भावा भयणीनो, हे पांय धुवचे म्हळ्यार कितें? जेजून पांय धुले म्हणजे असो अर्थ कितें? 15वी ओळ वास. हांवें तुमकां केल्ले बरीस तुमी करच्याक. हांवें तुमकां केल्ल्या बरीस तुमी करच्याक. हांवें तुमकां एक देख दिल्या. हांवें तुमकां एक देख दिल्या. ही केवल देख मोगाच्या भावा भयणीनो. ही देख जावन आसा कलत्यापणाची. कित्याक हांव कितें करूंक वेता तुमी जाणान गी म्हणटा जेजू. हांव कितें करूं मुखार वेता हें तुमी जाणान गी. देखून आज हांव तुमकां एक देख दिता. जे कितें हांव करता तें तुमी करच्याक. कोण करतात? पांय धुल्ले कोणाचे दुसऱ्यांचे पांय वचून आल्तारीर पांय धुता वय. एक देख ती जेजूची देख. पूण आमी कितें करूंक आसा आमच्या जिणेंत? कितें आमी मुखार करूंक आसा? कसली देख आमी घेवंक आसा? आज ही देख तुमी घेया मोगाच्या भावा भयणीनो. तुमच्या हर एका जिणेंतल्या हर एका दिसा जेजूची देख घेवंक आसा. आनी जेजूची देख जावन आसा कितें? खलतेपण. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. आज हें गरजेचें मोगाच्या भावा भयणीनो. जसो हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करा. आज वत्तू संदेश ही जावन आसा देख जेजूची. आनी जर तर तुमी तो मोग करशात तर तुमी म्हज्या एकवटांत रावतल्यात. त्या सारकीच्या जेवणांत तुमी भागीदार जातल्यात. जुवंसो शुभ वर्तमान आवस्वर 13 ओळ 30 आनी 3 तावन 30 आनी 5 वास. जुवंसो शुभ वर्तमान आवस्वर 13
ओळ 30 आनी 3 तावन 30 आनी 5 म्हणसर कित्याक म्हळ्यार एक नवो उपादेश जेजूचो मोग एका नव्या उपादेशा मुखांतर ताणें आमकां दाखोवन दिला. आयकूया आमी. मोगाच्या भुरग्यानो मोगाच्या भुरग्यानो आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगाता आसा. फळ्यांनी जेजू म्हणटा आपल्या सिसांक आपल्या भुरग्यांक ताका वळखल्या परजेक मनशा गोळाक जेजू म्हणटा भुरग्यानो आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगाता आनी आसा. थोडोच वेळ हांव तुमच्या सांगात आसा. उपरांत तुमी म्हाका सोदतेल्यात, तुम्ही म्हाका उपरांत सोदताल्यात. पूण हांवें जुदेवांक सांगलां तें तुमकांय हांव आतां सांगता. देवांक हांवें सांगलां तुमकांय हांव तेंच सांगता. कितें म्हणून हांव वेचे कडेन तुमच्यान येवंक जायना. पळय हांव वेच्या कडेन तुमकां आतां येवंक जायना. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दितां. तुमकां आतां हांव आसल्या कडेन तुमकां येवंक जायना. कित्याक जायना मोगाच्या भावा भयणो जेन्ना जेजूची देख आमी घेना आमी जेजू सरशी म्हणजे बापा सरशी वसोंक सखाना म्हणल्या खातीर ही देख आनी ही कसली देख वास. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दितां. एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यान तुमी म्हजे शीस म्हूण समेस्तांक कळीत जातलें. वळ्यांनी एकामेकाचो मोग केल्ल्यान तुमी म्हजे सीस म्हूण कळीत जातले. जर आमी एकामेकाचो मोग केलो जाल्यार तेंच भाग आमकां मेळटले. पळय जेजूची देख ह्या खातीर हांवें तुवें जियोंक जाय मोगाच्या भावा भयणीनो. देखून तो एक नवो उपादेश दिल्लो. थंयसर एक कांतार आसा न्ही तें कुशी मोजी उपादेश मोजो मोकरी जाय एकामेकाचो आवाशेता खर्चाक तुमी जसो हांवें तुमचो केल्ल्या बरी. पळय हे जेजूचें उतर जावन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. ही जावन आसा देख आमच्या सोम्याची. जसो हांवें मोग केलो तशें तुमी मोग करूंक जाय. आनी तेन्ना तुका हांव साखर म्हूण आपोवचो ना. हांव तुमकां इश्ट म्हूण आपयतलो. जेजू आमकां साखर म्हूण आपोवचो ना बागार इश्ट म्हूण आमकां आपयतलो. जुवोचो शुभ वर्तमान अवस्वर 15 ओळ 12 तावन 15 म्हणसर वास. जुवोचो शुभ वर्तमान अवस्वर 15 ओळ 12 तावन 15. हो म्हजो उपादेश हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास तो मोग दुसरो ना. पळय आपल्या इश्टा पासत जीव दिवच्या प्रास वर्तो मोग कितें उपादेश म्हणजे मोग दुसरो ना. म्हणजे तितून म्हणसर पूण इतलो मोग मनीस मनशा करूंक शकता की. आज म्हणसर कोणा खातीर कोणें जीव दिल्लो आसा की. पूण सगळ्या मनशा कुळाक म्हज्या खातीर आनी तुमच्या खातीर जीव दिल्लो आसा की ना. तो कोण तो जेजू. जेजून आमचो मोग केलो. कित्याक बापाचो मोग जेजून दाखयलो मोगाच्या भावा भयणो. जेजू वरवीं मात्र बापाचो मोग आमकां कळीत जालो. देखून हांव मागण्यान खंयच्याय वेळार बापाचो मोग कोणा मुखांतर जेजू मुखांतर न्हय आनी कोणा मुखांतर साध्यस ना मोगाच्या भावा भयणो. जेजू मुखांतर मात्र बापाचो मोग आनी जेजू मुखांतर मात्र सर्गींचें तें पवित्र जेवण. हे जेवण मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी हांवें तुमकां फरमायिल्लें तुमी करशात जाल्यार जेजून फरमायलां जेजून सांगलां पूण आमी नेणा. केदाळ आमी जाणा जावचें. ह्या पवित्र पुस्तकांत आसा मोगाच्या भावा भयणीनो. जेजून उलयल्लें उतर आसा तातूंत तें आमी आयकल्ल्या वेळार कितें जाता. तुमी म्हजे इश्ट जातेल्यात. तुमी म्हजे इश्ट जातेल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना. हांव तुमकां साखर म्हणना. कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा. हांव तुमकां इश्ट म्हणटा.
इश्ट जावन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो, जेजून आमकां सांगला हांव तुमचो इश्ट. देखून इश्टा पासो तूं जीव दिवच्या प्रास दुसरो मोग दुसरो ना. होस मोग जेजून दाखयलो. आणि वो मोग म्हणजे वो संसार सांडून वेच्या पयलें जेजून तें पूर्ण केलें. संपूर्ण ताका खाली करूंक आशिल्लें देखून ताणें पूर्ण तरान वो मोग ताणें पयलेंच खळीत केलो. आणि एक देख जावन आमकां दिली, तुमी हांवें केल्ल्या बरी तुमी करीत जाय. म्हणजे ताच्या वाटेन आमी चलत जाय, जेजूच्या वाटेन आमी चलत जाय. क्रिस्तान मोगाच्या भावा भयणीनो मोग केलो. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र आवस्वर 5:2 वास. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र आवस्वर 5:2. क्रिस्तान आमचो मोग केलो आणि आपणाकच आमचे पासत देवाक मानवल्लें सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो. फळे आनी क्रिस्तान समर्पिले मोगाच्या भावा भयणी. जेजूनच ताका आमच्या खातीर बापाक समर्पण दिलो. कसलो मोग न्ही, कितलो मोग पळया जेजूचो आमी करूंक शकता. ना दूख आमकां, ना विळाप आमकां. कित्याक जेजूच्या त्या कुर्साच्या मरणा मुखांतर, ताणें वारयल्ल्या त्या रक्ता मुखांतर आमकां साश्टीक जिवीत जोडून दिलां. खाली ताची देख आमी घेतल्यार जाली. परत आमकां कितेंच करूंक ना, कसल्याची गरज ना मोगाच्या भावा भयणीनो. कित्याक परत वाचती वळू, दुसरी वळू. क्रिस्तान आमचो मोग केलो आणि आपणाकच आमचे पासत देवाक मानवल्लें सुवासीक बलिदान कसो समर्पण दिलो. ताणें समर्पण दिलो. क्रिस्ताचो मोग तो कसो तो आटापसो, विसरोंक कोणाक जाय तो मीत मेरनातलो. क्रिस्ताचो मोग तो सासनाच्या सासनाक ताचे सवे जियेतेल्यांक खंती ना दुखी ना. पवित्र जेवणांत भाग घेवचें म्हळ्यार अशें मोगाच्या भावा भयणीनो, हें जावन आसा पवित्र जेवण जेजून भेटयिल्लें. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र आवस्वर 8:30 वास. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र आवस्वर 8:30. पळया आनी जेजू क्रिस्तांतय बापाचो मोग. कोणें जेजूक वळखला, कोण जेजूचें उतर आयकला तो बापाकी वळखला, बापाकी आयकता. आपल्या काशा पुताक सयत बाकी दवरिनासता आमा सोमेस्ता पासत ताका सोण दिल्लो देव आपल्या पुताच्या ह्या देण्या सोवें हेर सगळें आमकां दिनासतना कसो रावत. पळया आनी परत वाचती वळ. आपल्या काशा पुताक सयत, आपल्या काशा पुताक जेजूक आमचे खातीर ताणें भेटयलो. आमकां तो सोडता गी, सांडून घालता गी. ताच्या भुरग्यांक तो राखता मोगाच्या भावा भयणीनो. ताच्या भुरग्यांक तो राखता. तुवें आनी हांवें खंयच्याचीच पर्वा करची गरज ना. भागार ताचें उतर आयकूंक जाय. ताच्या खुशेक हांवें आनी तुवें हरी एकल्यांनी काल्तीमान घालूंक जाय आनी ताची देख आमी घेवंक जाय. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 20:20-8. मातेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 20:20-8. कित्याक म्हळ्यार पळय हांगासरी आसा जेजू म्हणटा, मनशापूत हेरांक बरें करूंक आयिल्लो. मनशापूत आपणाची साकरी हेरांनी करी जाय म्हण न्हय, बगार खुद्द हांवें हेरांची साकरी करूंक तेंच दाखोवन दिल्लें. मोगाच्या भावा भयणीनो, 12 जाण आपोस्तालांचे पांय धरले, हेंच दाखोवन दिल्लें. एक देख जेजून मुखार हाडली, पूण त्या लोकांक मनशांक मात्र ती कळोंक ना. आनी केन्ना कळटा? जेजूचें उतर तूं आयकल्ल्या वेळार. वास. मनशापुती हेरांक आपले सेवा साकरेक लावंक न्हय, बगार आपणेंच हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी सोमेस्तांचे सोडवणे पासत आपलो जीवच दिवंक म्हूण आयला. पळयानी मोगाच्या भावा भयणो, हें उतर इतलें सत आनी इतलें खरें गी हांगासर फादर जरी आसात. संवसारांत आशिल्ल्या ह्या जागांक जावं ह्या कोणाकी पदवेदार आशिल्ल्यांक कितले साखर आसात तुमी जाणात न्ही. आसात, कित्याक दवरतात जायचे.
पूण हांगासर फादर जरीक कोणी म्हणी साखर आसात की जावं टिमांत आमी इतलीं जाणां आसा पूण खंयच्याय दिसा तुमी सांगलें आयकलां की मनीस सांगता कितेंय सांगता पूण कोणें अनुभव केला ती जाणांत की ना कोणें अनुभव केला ती जाणांत देखून आज हांवें तो उल्लेख केलो व्हडलो सुरवेरच कित्याक आज याजाकांचो दीस एक याजाक म्हळ्यार जेजूची देख हेरांक दिवच्या खातीर तीच देख आज या फादर जेरी मुखांत मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां मेळोन आसा तुमकां मेळटा या ना तुमी जाणात पूण म्हाका ती भरपूर मेळोन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो भरपूर म्हाका मेळोन आसा खंयच्याच एका खामाक म्हाका आपयनात ते तुमी चिंते नाकात कितले कश्ट असल्यार जाणात की मनीस मात्र ते चिंतिना मोगाच्या भावा भयणीनो अशें जावन आसा सोम्याची देख असलो जायजे तूं एक याजाक आमी हर एकले जायजे याजाक हर एकल्यांनी मोगाच्या भावा भयणीनो सोम्याची देख घेवन चलचे याजाक जावंक जाय आज या जिवितांत या पवित्रपणांत तुवें आनी हांवें भागीदार जावंक जाय वाचती वळ परत मनशापुती हेरांक आपले सेवा साकरेक लावंक न्हय बागार आपणेच हेरांची सेवा साकरी करूंक आनी सोमेस्तांचे सोडवणे पासत आपलो जीवच दिवंक म्हूण आयला दिलो गिना जेजून जीव दिलो गिना सेवा केली गिना देखून आमी आज हांगा सोम्याची सेवा करता एकच उद्देश तुवें आनी हांवें सोम्याचो पटला करूंक जाय सोम्याची सेवा करूंक जाय कित्याक सोम्यान हेंच केल्लें सोम्यान दिल्ली देख इस्त जावन आसा वसा एकामेकाचो मोग खरा कसो हांवें मोग केला कशें बापान म्हजो मोग केला तस मोग हांवें तुमकां दिला तुमी एकामेका वसा आनी एकामेका वचून कोणाचो मोग दिया म्हजो मोग दिया म्हणजे जेजूचो मोग तुमी वांटून घेया हें जावन आसा जिवीत देखून मोगाच्या भावा भयणीनो कोणी जर तर म्हजो पाटलाव करूंक कशी व्हरता तर जेजू म्हणटा जो असो शुभ वर्तमान आवसवर 12 वळ 20 आनी 26 वळ वास कोणी म्हजो सेवाक जाता जाल्यार कोणी म्हजो सेवाक जाता जाल्यार तो म्हजो पाटलाव करूं अशें जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवाकी आसतलो पळय आनी खंयसर म्हजो सेवाक आसा थंयसर हांव आसतलो म्हणून जेजून जर तूं आनी हांव ही खरी सेवा देखून हांगासर पळया एक उतरां पळया जेजूची ही उतरां आयकत आसतना तुका आनी म्हाका समजूंक जाय कित्याक पासून तूं फादर जेरी हांगा तावन अशें सांगतात थोड्यांक दुखता न्ही गी जायत्यांक दुखता पूण हांगा जेजूचें उतर कितें म्हणटा परत आमी आयकुया परत वाचती वळू कोणी म्हजो सेवाक जाता जाल्यार कोणी म्हजो सेवाक कोणाचो सेवाक जाय जे आमी हर एकल्यानी सेवाक जाय जे जेजूचे देखून जेजूची सेवा करा म्हूण ते सांगतात आनी तो म्हजो पाटलाव करूं अशें जंय हांव आसा थंय म्हजो सेवाकी आसतलो आनी खंयसर हांव आसा थंयसर म्हजो सेवाकी आसतलो ह्या आमी हाजी सेवा सोम्याची सेवा करता आसतना सोमी खुद्द हजार आसा हांगासर आमचो वावर चलता न्ही आमकां कोणाक पाद्र्या फाटल्यान रावता गी कांय सांगता गी आमी सेवा कोणाची म्हूण करनासा जेजूची म्हूण सेवा करनासतना कितें उणें आसा गी खंयच्यान उणें पूण तुजे थंय म्हजे थंय हर एकल्या थंय एक मानव भाव आसो जंय आमी कोणाचो सेवा करता कोणाची देख आमी घेतल्या तें गरज जर या जेजूची देख आमी घेतल्या तर हर एका कामांत खंय आसल्यार आमचें खलतेपण या आमी हर एक आमी करचें काम सोम्याक मानवतले आनी सोमी आमचे सांगाता सदांकाल आसतलो मोगाच्या भावा भयणीनो जेजू जायत्यांक मेला जायत्यांक जेजू पुनर्जीवन जाला जायत्यांक तो परत येतलो म्हणून कळवल्यात पूण आमच्या जिवितांत जेजू आमचे सांगात आसा जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो जेजू आमचे सांगत आसा आनी आमकां नव्यान येतलो मनीस राको रावला वयर पळोवन न्ही केदाळ येतलो जेजू तुका आनी म्हाका खंयच्या दिसा आमच्या जिविताची अकरेची घडी
मोगाच्या भावा भयणीनो उडास दवरूंक जाय आमी. जेन्ना देवाचें उतर आमी आयकता निमाणो दीस येतलो तुका आपोवन व्हरूंक वय, पूण ताच्या पयलें तुवें जेजू सांगात आसल्यार मात्र जेजू तुका आपोवन व्हरतलो. चिंत्या एका कोंबयेक 10-12 पिलां आसात, भायर खंयसरी उस्तू खावन आसतात न्ही. वयर तावन एक गीद राखोन आसता, ह्या पाक्कीसाला राखोन आसता. ह्या 12 पिलांकी वो गीद पळयता वा पाक्कीसाला पळयता, पूण उखलता कोणाक? खोणाचेर दिश्ट आसा पळय ताका मात्र उखलता. जर तर रानांत वाग या आनी खंयची मन जात शिकार करता आसतना गुंपान जायतीं गोरवां आसतात न्ही, ताच्या लागीं ताका आपटोवन गोरवां येता जाल्यार ता गोरवां धरता की तो ताका कोणाचेर मोग आसा पळय ताका धांवडावन धरता की ना. मोगाच्या भावा भयणी ह्याच प्रमाणे जेजूक कोणाचो मोग आसा ताका जेजू उखलताच. मोगाच्या भावा भयणी कोणाक जेजूक कोणाचेर चड मोग आसा जेजू ताची प्राय पळयना. जल्मल्लें भुरगें जावं जल्मल्लें भुरग्यांच मरता की ना, वर्सान मरता, मागीर कितलीं प्राय तरणाटपणार भुरगीं मरतात. म्हणजे तो कितें म्हळ्यार जेजूक कोणाचो चड मोग आसा ह्याच बशेन जेजू आपूण व्हरता. पूण त्या वेळाक हांवें आनी तुवें राखोन रावोंक जाय. कशें राखोन रावचें? ओ येतलो न्ही ते धर्मसर हांव गम्मत करया, आमी मजा मारया, जायना न्ही. जाय की नव्यान येतलो म्हणजे म्हज्या आनी तुमच्या त्या निमाण्या घडये जेजू येवन आमकां आपोवन व्हरतलो. जर जेजू येवन आमकां आपोवन व्हरतलो जाल्यार खंय व्हरतलो? त्या सर्गींच्या पवित्र जेवणाक आपोवन व्हरतलो. पूण आनी एकलो तुजो शेजारी राखोन आसा, आनी एकलो शेजारी राखोन आसा. जेजू येवंक अवकाश ना जाल्यार तो येवन तुका आपोवन व्हरतलो. आनी खंय व्हरतलो? सासणाच्या क्यास्तीक थंयसरी जेवण आसा. जेवण दोनीय कडेन आसा, हांगाय जेवण आसा परत थंय भायर जेवण आसा. आमकां खंयचें जेवण जाय म्हणलो सवाल. जेवण दोनीय कडेन आसा, पूण गरज कितें म्हळ्यार जेवण ह्या सोम्याचें जेवण, निरंतर संतोशाचें जेवण. आमकां संतोशाचें जेवण जाय जाल्यार आमी जेजूक उतर आयकूंक जाय, ताचे आदेश आमी पाळूंकूच जाय. आनी त्या दाळा आमकां निमाणो दीस राखची गरज. खंयच्याय घडये जेजू येवन दी, हांव तयार आसा. खंयच्या जेवणाक? सर्गींच्या त्या पवित्र जेवणाक. मोगाच्या भावा भयणीनो देखून मोजोसी जावच्या कुशी वताय घे कुरीस तुजो पाटलाव कर मोजो. देखून ह्या खरंच म्हज्या काळार जायते कुरीस वयल्यात मनशांनी न्ही. जाय की ह्या खरजमाच्या दिसांनी मनशाक कित्याक सांगता म्हळ्यार जायते जण भायर लोकांक दाखोवंक व्हडले व्हडले कुरीस काण घेवन पडल्यात. जाय म्हणून एक्ट केला ती 3 फावटी पडल्यात, हांवें पळयल्यात, व्हिडिओ पळयल्यात. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो जाय की कितलो बारादीक कुरीस आपल्या घरांत आशिल्ल्या दादल्यान ह्या बायलेन कितले कुरीस वयल्या जाणान की. जेजू खातीर कितले कुरीस, बारादी कुरीस ह्या दिसांनी वयल्यात तांणी. निजाय की कुरीस खंयचो? भायर वो रुखाचो कुरीस काणी वोवचो की या तुज्या जिणेंत आयिल्ले कुरीस वोवन तुवें जेजू सरशी येवचें. आनी हांगा निजाय की कितलीं जाणां येतात तर बारादीक वजें म्हणजे कुरीस वोवन तूं हांगासर येतात. मोगाच्या भावा भयणीनो जेजूक मेळोवंक वो जावन असो कुरीस, असले कुरीस तुमी वोवन तुमी म्हजो पाटलाव करा. आनी म्हजो पाटलाव केल्ल्यांक जेजू म्हणटा म्हजो पाटलाव केल्ल्यांक म्हजो बाप मान करतलो, म्हजो बाप मान करतलो. मोगाच्या भावा भयणो देखून आज हे भाग आमकां सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 12 ओळ 20 आनी 4 काड. सामुएलाचें पयलें पुस्तक अवस्वर 12 ओळ 20 आनी 4. पूण तुमी सर्वेस्पराक भियोन चला, तुम्ही सर्वेस्पराक भियोन चला आनी सगळ्या तुमच्या काळजांत, सगळ्या तुमच्या काळजांत विश्वासीपणी विश्वासीपणी ताची सेवा करा. ताची सेवा करा. देखून
पाद्र्या बांते खंतर काढला. सेवा करूंक जाय म्हाका, सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका सेवा करूंक जाय. सेवा करूंक जाय म्हाका, सेवा करूंक जाय, दीस रात मोगान म्हाका. सांगात आमी गावया, सर्व मेळून वावुरया, दुनिया देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया. सांगात आमी गावया, सर्व मेळून वावुरया, दुनिया देवा सर्वेस्परा लागीं सरुया. देखून आमी सेवा करता, मोगान संतोषान सोम्याची सेवा करूंक जाय. देखून सेवा, आनी ही सेवा केल्ल्या वेळार जेजू आमच्या सांगाता रावून वावुरता, आमच्या सांगाता जेजू रावता. देखून मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी सगळ्या काळजान सोम्याची सेवा करची. म्हणजे सगळ्या काळजान मनान आत्म्यान सक्तेन सोम्याची सेवा. कुडीच्या सक्तेंत ही सेवा चलना, पूण सोम्याच्या सक्तेंत जेजूच्या बळान ही सेवा चलता. जायते ह्या हप्त्यांत जायते फावटी न्यूजार तुमी पळयला जावंक पुरो न्ही वॉट्सॅपार. एक फावटी वसोंक जाय, एक फावटी वसों नजो, एक फावटी लागीं रावं नजो, एक फावटी कितें. पूण आज देवान आमकां फावो केला गी ना, जेजूच्या मोगान रावोंक ताची देख घेवंक आज आमकां अवकाश दिला गी ना. पळया न्ही, सोम्या सवय रावा, सदांच खुशाली जाया. जेजू सवय रावा, सदांच खुशाली जाया. मनीस आसा म्हूण मनशा सांगाता आसात म्हणजे कितें नाकात, पूण ताचे सांगाता कोण आसा? जर जेजू आसा, तुजे सांगाता जेजू आसा. जेजू सांगाता रावन आमी खुशाल बरी जाता. त्या खातीर मोगाच्या भावा भयणो, आमी सेवा करता आसतना खंयच्या एका धन्याची सेवा करूंक जाय न्ही. दोग धन्याची सेवा करतना कितें जाता, थंय पयशे इल्ले चड मेळटात की हांगा इल्ले चड मेळटा. पयलें थंय बरें करता आनी एकलो म्हणटा हो इल्ले चड मेळटात, आकाश सोडतना ताका येता. जायना तें पुरा, संवसारान चलता जावंक पुरो, पूण सर्गेच्या राजाक तें जायना. आमी आयकुया माथ्या वाचो शुभ वर्तमान अवस्वार 6 वळ 20 आनी 4. माथ्या वाचो शुभ वर्तमान अवस्वार 6 वळ 20 आनी 4. कोणाकच दोग धन्यांची साखरी करूंक साध्य ना. वय दोग धन्यांची साखरी करूंक साध्य ना, कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो, एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, दुसऱ्याचो मोग करतलो, वा तो पयल्याक लब्धतलो आनी दुसऱ्याची बेपारवा करतलो. मुखार तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना. देखून हांगासर जायते वटी पाद्र्या बाल सांगला तुमी दुडू हांगा या नाकात. सांगला गी ना, यास खातीर दुडवाची आशा केल्ल्यांक सोम्याची सेवा करूंक जायना. देखून आमी लब्ध जाता जेजूक, ह्या धन्याक आमी लब्ध जाता. जेजू जावन आसा आमचो श्रेश्ठ गवळी, आनी तोच जावन आसा आमची श्रेश्ठ शेळी, आनी तोच जावन आसा आमचो सर्वस्व धनी जावन आसा. तो धन्यांचो धनी तो. ह्या धन्याक आमी चिडकल्या. देखून आज संवसाराचे आनी ह्या सोम्याक दोनी सांगात वचना मोगाच्या भावा भयणो. देखून हांगासर केवळ जेजूक ऐका म्हणलो संदेश. हांगासर जेजूक मात प्रगट करा, जेजूक मात धरणेर वयर ऊंच उबारा, अर्द्यार दवर नाकात. जायती जाणां जेजूक अर्द्यार दवरतात, खंय मेळना. अर्द्यार आमी जेजूक दवरल्यार आमी अर्द्यारूच उरतले. ना वयर ना सकयल ना. सकयल धरल्या काय म्हणटात मुळी खाता न्ही, वयर धरल्यार बरें कोत्ता. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी वयर रावंक जाय. म्हणजे जेजूक आमी कितलें उंच उबारता, कितलें जेजूक वयर दवरता, तितलेंच तुका आनी म्हाका जेजू वयर करता. विमान सादारण कितलें 60,000 फीट वयर उपता, पूण आमी जेजूक उंच उबारल्यार ताच्या कितल्याक हजार न्ही मिलियन किलोमिटर जेजू आमकां वयर उबारता. आनी कोणी वयर उबारूंक शकना. दुसऱ्याक ह्या संवसारांत कोणूच मोगाच्या भावा भयणो हाच्या आदीं आयिल्ले आनी मुखार येवचे आमकां वयर उबारूंक शकनात जेजू शिवाय. देखून जेजून दिल्ली देख आमी हेरांचो, कित्याक आमची साखरी करूंक आमी हेरांक दवरचें न्ही. म्हणजे अर्थ कितें संवसार रीती हांव सांगना हांव,
पूण हांगा जेजू कितें म्हणटा लुकाचो शुभ वर्तमान आवास्वर 6 वळ 30 पळया थंयसर जेजू कितें सांगता लुकाचो शुभ वर्तमान आवास्वर 6 वळू 30 हेरांनी तुमचे थंय कशें चलत जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात पळया हेरांनी तुमचे थंय कशें चलत जाय म्हण तुमी अपेक्षिता कशें हेरांनी आमकां सन्मान दिजय आमकां मान दिजय हांवें सांगलें आयकजे म्हूण आमी चिंतावनी गी पूण हांगा मुखार जेजू कितें म्हणटा तशें तुमी तांचे थंय चला तर आमी कित्याक तांचे थंय तशें चलना आमचें बरेपण मात्र आमी चिंताव तर दुसऱ्यांचें बरेपण आमी खेदाळा चिंतचें आमी आमचें मात्र बरेपण चिंता मोगाच्या भावा भयणीनो आमकां मात्र बरें जायचें आमकां मात्र मेळत जाय अशें चिंताव तर हेरांकी तशेंच मेळत जाय की नाका संवसारांत मनीस हेरांचें आपणाक पळयता पूण जेजू थंय आसली जेजू खातीर हेरांक दिवंक सोदतात फरक इतलोच जेजूचो संदेश वस्तू जावन आसा हेरांक दिया हेरांचें बरेपण आपणाया हे जावन आसा जेजून दिल्ले पांय सिसांचे कित्याक तुमी वसा आनी पांय दुया म्हणांक जेजून देख काणगे म्हणजे हांवें कितें केलां तें तुमी हेरांक करा मनीस खाली जेजून सिसांचे पांय दुले न्ही गी हांवें वचून पांय धुतां ह्या पेद्रूक सांगलें न्ही गी म्हाका सगळो धू म्हणलें न्ही गी पेद्रून जेजूक जेजू कितें म्हणटा नाल्ल्याक कितें म्हणटात सगळो धुयचें म्हूण गज ना कित्याक तो नाला जाल्यार ताका तो नितळ जाला कोडींत पेद्रू कोडीचें पळोवंक गेल्लो सगळोच म्हाका धू सोम्या पांय मात्र न्ही सगळोच म्हाका धू पूण आज ही देख आमी घेवंक ना मोगाच्या भावा भयणीनो ही देख म्हणजे तुवें हेरांक बरें करूंक जाय आपलें चिंतचें की सड तुवें हेरांचें बरेंपण चिंतूंक जाय परत वाचती वळू हेरांनी तुमचे थंय कशें चलत जाय म्हूण तुमी अपेक्षितात कशें तुमी अपेक्षितात तशें तुमी तांचे थंय चला तुमी तांचे थंय चला पळया न्ही जेजूचें उतर जर आमी अशें करता निजायकी अर्थ आसा जेजूचें उतर आयकल्ल्यांक आमकां आमी सोम्याची सेवा करनासा जेजूची देख आमी घेता म्हणलो एक बरोवस आमकां येता मोगाच्या भावा भयणीनो देखून हे जे तर तुज्या काळजांत तुवें अशें खरी जे तर जेजूची दयाळाय जेजूची मोवाळाय तुजे थंय येवंक जाय आमी रागिश्ट मनीस वय आमी रागिश्ट मनीस आसलो वय पूण आज सोम्याची देख घेतल्या वरवीं आज ह्या हंताक हांव येवन पावलां आज ह्या हंताक कित्याक पावलांक म्हळ्यार ही सोम्याची देख खाण घेत आसतना ती दयाळाय तुजे थंय आयली जाल्यार पेल्याच्या गरजें पावचें तें बरें मन आयलें तर तुका कितली गरज आसूं दी मोगाच्या भावा भयणीनो तुका कितली गरज आसूं दी पूण हेरांच्या गरजेन तूं पावताय तुजी गरज तूं देगेन दवरताय पूण तूं हेरांच्या गरजे पावता आसतना तुजी गरज आनी एका वाटेन जेजू भरती करून दिता नातर तुजी गरज थंयच उरता हें कित्याक तुमकां सांगतांक म्हळ्यार म्हज्या जिवीत असो दाखलो जावन तुमच्या मुखार आसा मोगाच्या भावा भयणीनो हांव खंयचेंय देवाचें उतर म्हज्या जिणयेकच हांव मुखार हाडटा कित्याक ते जिणये मुखार येता जर तूं सोम्याचो मोग करून तूं खुशी व्हरताय तर हें सगळें तुका जाता निराश जायनाय तूं गळाय जाता वय पाद्रा बेनेटे सांगला न्ही आय विल विन नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली मोगाच्या भावा भयणीनो कित्याक सोम्या थंय आसल्ल्यांक मात्र मोगाच्या भावा भयणीनो सोम्याचो मोग केल्ल्यांक कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र आवास्वर 3 वळ 12 कोलोसेकारांक बरयल्लें पत्र कोलोसियन चॅप्टर 3 वर्स 12 वास देवान विंचून काडलेली तुमी देवान विंचून काडलेली तुमी आमी कोण आमी देवान विंचून काडलेली तुमी पवित्र आनी ताका मोगाची मात्र पवित्र आमी पवित्र देखून त्या पवित्र जेवणांत भागीदार जावंक आज हांगासर आयले हांव आमकां हांगासर जेजूचे त्या जेवणांत भागीदार जावंक आमकां वेळ आसा की ना हांगासर भरपूर आमकां वेळ आसा हर एका वर्सा ह्या ब्रेस्तारच्या दिसा उगडासाक हाडटात हांगा आल्तारीर तावन जावं हर एका इगर्जीत आल्तारीर ते उगडासाक हाडटात पूण जेजूची देख मात्र कोणी घेनात खाली
सांगोंक आसा म्हणून सांगता तितलेंच देखून आज परत वाच ती वळ देवान विंचून काढलेली तुम्ही देखून देवान विंचून काडलेली मात्र या जेवणात भागीदार जातात. देवान विंचून काडी नातल्यांक कितलेय तुम्ही आशेन रावा मेळना. जर देवान विंचून काडला तर तुम्ही भागीदार त्या जेवणात जातल्यात. पवित्र आणि ताका मोगाची पवित्र ताका मोगाची. पवित्र आणि ताका मोगाची म्हणण्य पुस्तकावर स्वर 11 ओळ 17 वास. पळ्यानिंगी दयाळ मनीस समाधानाचो मनीस हेरांक बरें करूंक शकता. दयाळ मनीस बऱ्या मनाचो मनीस आसलो न्ही. भरपूर आसोन तुज्या लागीं एक दयाळाचें काळीज ना, एक पेल्याच्या मोगांत बरयल्लें काळीज तुजे थंय ना तर भरपूर तुवें दवरल्यार एक कुसकोटी तुज्या भायर दिवंक तुका साध्य ना. बघा रे हेरांक काही नातल्यांक आपारसून तर आनीक तूं बरोवंक पळयतलो मोगाच्या भावा भयणीनो. एक दयाळाचें काळीज तुका जाय. जेजूची देख तुवें घेतल्यार मात्र तुका मेळटा ती. वास. दयाळ मनीस आपणाक बरेपण जोडून घेता. पळ्यानी दयाळ मनीस आपणाक बरेपण जोडून घेता. क्रूर मनीस आपणाक वाईट करून घेता. देखून मोगाच्या भावा पण दयाळाय आपणाया. ही दयाळाय मेळटा केवळ जेजू थंय. जेजूच्या भुरग्यांत थंय आसा ती दयाळाय. आणि ह्या मुखांत पेल्याचें बरेपण जाता. मात्र न्ही हें बरेपण त्या जेवणाक वचून पावता. जायतें बरेपण मनीस करता, जायत्या रितीन करता, पूण कसलो मानवभावान तूं करताय की म्हणलें सवाल. जर ह्या सोम्याच्या मोगान तूं करताय तुवें केल्लें बरेपण थंयसर वचून पावतलें. या तुज्याच बरेपणाक तूं करताय तें थंय वचना, तें आनी खंयच्या जाग्याक वेतलें. एफेसकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 4 ओळ 30 आनी 1 तावन 30 आनी 2 वास. एफेसियन चॅप्टर 4 31-32. देखून मोगाच्या भावा भयणो आमी राग करता, द्वेष आटयता, मसर करता, मजेंत जाय म्हूण आमी चिंता. पूण मोगाच्या भावा भयणीनो हें सक्कळ आमकां सहज जाल्लें न्हय. सोम्याच्या एकवटान आशिल्ल्यांक हें सहज जाल्लें न्हय. केदाळे हर एका वेळार आमी सोंसणीक आसूंक जाय, दयाळाय आसूंक जाय, राग द्वेष सक्कळ साणूंक जाय. वास. दुस्मानकाय राग आणि क्रोध तुम्ही सांडा. हंकारी उलोवणे, निष्कुचार आणि एकामेकाची निंदा हे सगळें तुम्ही पयस करा. बदलाक एकामेकांतय दयाळायेन आणि कणवळायेन चला. पळय एकामेकांतय दयाळायेन कणवळायेन चला. इस देख दिल्या परत जेजू आमकां. हाचे वरती दुसरी देख ना. जेजूची देखच जावन आसा दयाळाय आणि कणवळाय. पेल्याचें बरेपण आपणाक ताणें कितें केलें? कश्टांचे वयर कश्ट, कश्टा वयर कश्ट ताणें आपणायले आनी लोकांक म्हणजे मनशा कुळाक ताणें सुडका दिली, सडील केलें. म्हणजे कितें म्हणटात? सडवण, संतोष, सूख. आमचे कश्ट उणे केले ताणें आनी आमचे सगळ्यांचे कश्ट ताणें ताचे वयर घेतले. जेजून आपणाचेर घेतले. गरज आशिल्ली की जेजूक, पूण बापाचो मोग ह्या वरवीं ताणें दाखयलो की ना. बापाचो मोग जेजून दाखयलो मोगाच्या भावा भयणीनो. तर आमी या तुमी हर एकल्यानी कितलो मोग ह्या जेजू खातीर हेरांक दाखोवंक आसा, कितलो मोग दाखोवंक आसा, ही देख आमी घेवया. जाली की ती ओळ 30 आनी 2 सर. क्रिस्तांतय देवान तुमकां बक्षिल्ल्यान. पळ्यानी की क्रिस्तान आमकां बक्षिल्ल्यान, देवान आमकां बक्षिलां. तेच परी तुम्ही उदार मनाची जावन एकामेका बक्षिया. खाली बक्षिल्या मात पावना. उदार म्हण दाखयचें. उदार म्हण ताचे शिवाय ना मोगाच्या भावा भयणीनो. जेजू शिवाय आमकां दुसरें कितेंच ना, कितेंच ना. ताका वळखल्ल्यांक हर एक आसा, सक्कड आसा. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर्सो ओळ 30 आनी 5. लुकाचो शुभ वर्तमान अवस्वर्सो ओळ 30 आनी 5. पूण तुम्ही तुमच्या दुस्मानांचो मोग करा, तांकां बरें करा. फाटी घेवची आशा नासता उसने दिया. पळ्यांनी
पाटी घेवची आशा नासतना उश्णें दिया. तवळ उदंड जावंक पावतलो तुमचो प्रतिफळ. पळ्यांनी गी तो वळ पावतलो तुमचो प्रतिफळ उदंड मेळटलो आमकां. पाटी दिवंक आसा म्हण कोणाक आमी जायते दिता, पूण प्रतिफळ तुका जाय सोम्याची देख आमी घेवया. गलातकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 6:10 मेळिल्ल्या संदर्भाचो तुमी उपयोग करा. जेन्ना आमकां हांगासर दैवीक कुटुंबांत कितले अवकाश आमकां मेळ्ळे न्ही, कितले अवकाश गरजेवंतांक पावचे एक अवकाश मेळ्ळे. कोणे सोम्या खातीर कोणे दान दिलां, बरें मन दाखयलां, दयाळाय दाखयल्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आज तुमकां हांव सांगता ती सोम्याच्या जेवणांत खरेंच बागी जाल्यान, ह्या पवित्र जेवणांत बागीदार जाल्यान. ती थोड्यांक खबर मेळोनी मनीस आपलें बरेंपण दाखयता, म्हणजे थोड्यांक ह्या वन इन क्रायस्ट ग्रुपांत घाल्या मागीर त्या घाल्ल्या घडयस वेळ करिनासतना कितल्या जाणांक कितलें बरेंपण दाखयलां, कितल्या जाणांक न्ही. म्हणजे अर्थ कितें? अर्थ इतलोच, सोम्याची देख ताणी घेतल्या 3 जाणांत. आज म्हजो भाव म्हजे भयण कश्टांत आसा, आज ताणें जियेजय. ह्या सोम्यातय हांव आसा, ताणी ह्या सोम्यातय रावत जाय. मात्र न्ही, ताणी हेरांक तीच देख दिजय. कोणाक तें मेळ्ळें म्हूण आमचे इतल्या दवरचे न्हय. मगाच्या भावा भयणीनो, उदंड मापान बऱ्या मनान हेरांच्या गरजेक पावचें. जें कितें तुका मेळ्ळें तुज्या गरजेक न्हू, आनी एकल्यांच्या गरजेक पावलें. उदंड प्रतिफळ तुका मेळ्ळो. कोणा तावन? जेजू तावन. वाच ती पळत वाच वळू. देखून मेळिल्ल्या संदर्भाचो उपयोग करून देखून मेळिल्लो संदर्भ सोडिनाकात, उपयोग करा. हांव करता देखून तुमकां सांगता ह्या देवाच्या उतरा मुखांतर, जे कितें आमकां म्हणजे आमच्या कश्टा वेळार जे सोम्याच्या एकवट आसल्यांनी ह्या आनी संवसारांत आसलेल्या मनशांनी जायतो उपकार म्हाका केला जाल्यार आज ह्या उपकारा मुखांतर जायत्या जाणांक उपकार दाखोवचे बरें मनय म्हाका दिलां. मोगाच्या भावा भयणीनो, आतांय म्हज्या मन उमाळोन आसा आनी कोणाक कितें दिवं म्हाका फावो कर सोम्या म्हणून. कित्याक म्हळ्यार हे देवाची देख अशी जावन आसा, न्हय म्हज्या अकाउंटांत दवरूंक, न्हय मेळिल्ले म्हजे सांगाता दवरूंक, आनी मुखल्या बुडाराक जाय म्हूण दवरूंक न्हय, भगार हेरांच्या कश्टांत पावोवंक ही आज देख आमकां जेजून दिल्या. हो आयच्या दिसाचो म्हत्व. हें जेवण जातालें सर्गींचें जेवण. कोणाचे पांय दुसऱ्यांचे पांय धुवचे म्हळ्यार कितें? कसले पांय धुवचे मोगाच्या भावा भयणीनो? कित्याक मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी सोम्याची देख कित्याक घेवंक जायना? कित्याक जायना म्हळ्यार आमच्या थंय तें मोवाळाचें काळीज ना देखून. तो संदेश तूं स्वीकार करताय, सोम्याचो संदेश तूं स्वीकार करताय तर तुजें मन बदलता आनी सोम्याच्या एकवटांत तूं रावताय. गलातकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 6:1-2. भावा भयणीनो, कोण एकलो कांय सूख आदारतना सांपडत जाल्यार तुमी आत्मीक स्वभावाच्यांनी हळवायेन ताका बूज सांगची गरज. कोणाक सांगलां हें उतर? आत्मीक ती वळवास. भावा भयणीनो, भावा भयणीनो, कोण एकलो कांय सूख आदारतना कांय एकलो सूख आदारतना सांपडत जाल्यार तुमी आत्मीक स्वभावाच्यांनी. आत्मीक स्वभावाच्यांनी. आत्मीक स्वभाव कोणा थंय आसा? आत्मीक स्वभाव म्हळ्यार सोम्या सवेरा उरलो तो आत्मीक स्वभाव. जेजू सवेरा उरलो, जेजूचें उतर आयकल्लो, जेजूची देख घेवंक ती देख स्वीकार केल्लो. जेजूची देख कोणे स्वीकार केल्या तो पाटी सारना आनी तसालो मुखार वास. हळवायेन ताका बूज सांगची गरज. हळवायेन ताका बुसांची गरज. आमी सुकोवन पडटा न्ही, वायट आमी करता. जर सोम्याची वळख आसुल्लो तुका सांगता तर तुका थंयच्यान पाटी येवंक जाता मोगाच्या भावा भयणीनो. आनी मुखार
सांगतास तू काय तसली ताळणी येनाशी तुजे वयर तुवें दोळो दवरची गरज पळ्यांनी आपणाचेर तसली ताळणी येनाशे तुवें तुजेरच दोळो दवरची गरज आसा हांगासर असली गरज आसा सौम्या सवय रावल्यांक मोगाच्या भावा भयणीनो जायते पटी असले संदर्भूय मेळटात पूण तुजी दिश्ट सौम्याचेर अखंड आसूंक जाय सौम्याचेर आसली दिश्ट हो आज हांव जेजूक वळखलां आनी म्हाका कांय परवाना म्हणून घर दाखोवंक जायना खंयच्या वेळार दिश्ट आमची गुंतेली म्हण नेणाव पूण तुजो भावार्थाची दिश्ट सौम्या थंय दवरा तिमोथीक बरयलें दुसरें पत्र अवस्वर 2 ओळ 22 ओळ वास तिमोथीक बरयलें दुसरें पत्र अवस्वर 2 22 ओळ तुज्या तरणाटपणाच्यो ओडण्यो पयस कर पळ्यांनी गीत तरणाटपणाच्यो ओडण्यो पयस कर आनी नितळ काळजान नितळ काळजान सौम्याक उलो मारतेल्या सोवे नितीन विश्वासान सौम्याक उलो मारतेल्या सोवे सौम्याक वाचती ओळ सौम्याक उलो मारतेल्या सोवे सौम्याक उलो मारतेल्या सोवे नितीन विश्वासान मोगान आनी समाधानान जियोंक साधन चलय साधन चलय वय तूं आनी हांव जर तर या वाटेन सोलोंक ना तरी सौम्याक उलो मारतल्या सोवे जियोंकू सोलोंकू साधन चलय हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 3 ओळ 12-13 कित्याक म्हळ्यार आज ह्या उतरांचो निजाय की तुका आनी म्हाका गूढ अर्थ कळला गी कळोना तर मोगाच्या भावा भयणीनो आमी जागृत रावंक जाय आमी देवाच्या उतरांचेर आमी विश्वास दवरूंक जाय ना तर आमकां कितेंच बरें पडना देवाच्या उतरांचेर सौम्याच्या उतरांचेर आमी विश्वास दवरिना आमकां कितेंच बरें पडना सर्गींच्या राजान संवसारांत आसतलें तें हांव सांगना सर्गींच्या राजान तुका जियोंक जाय सौम्याच्या उतरांचेर विश्वास दवर वाचती ओळ देखून म्हज्या भावानो सत्राय करा जिवंत देवाक सांडून तुमकां पयस वता तसलें खोटे आनी बेविश्वासी काळीज तुमचे मदें कोणाय थंय आसचें नाका म्हणटा सांग पावल हेब्रेवांक बरोवन नाका तुमचे थंय तसलें बेविश्वासी पण काळीज तुमचे थंय कोणातय नाका आमकां नाका तें आसा वय आसलें वय पूण देवाचें उतर आयकून आमी तें बदलया काळीज काण कोणाक दुसऱ्यांक दिया आनी दुसऱ्यांचें बरें काळीज आसा तर आमी दवरया जायना गी प्रेज द लॉर्ड बरें काळीज खंय मेळटा कोणाचें बरें काळीज आसा बऱ्यांतलें बरें काळीज खंय आसा प्रेज द लॉर्ड ताचें काळीज आमचें काळीज करून घेया मोगाच्या भावा भयणीनो त्या काळजांत कांय मेळना खत ना तसलें काळीज संवसारांत काळीज जाय जाल्यार आतां माणिपाल हॉस्पिटलाक गेल्यार कितलीं काळजां खाण दाखयतात आनी हें काळीज तें काळीज आमी हेटीन ट्रिपाक गेल्लो इस्कालान आसतना ल्हान भुरगो आसतना उडास आसा ते खाण दाखयतात आमी हे बे करता भायर कितें धैर्य म्हणल्यार बरें थंय अशें काळीज खाण घेतना इतल्या पळय जावतात भुरगीं मोगाच्या भावा भयणो सौम्याचें काळीज आमचें काळीज करून घेया जेजूचें काळीज कित्याक म्हज्या काळजा सारकें तुमचें काळीज जावन दी म्हणटा सांग पावलून तेंच केल्लें खोटो मनीस तो जावन आसलो जेजूक बद्द विरोध जावन आसलो सांग पावलू आनी जेन्ना जेजूक वळखलो ताणें कोणाचें काळीज ताचें काळीज काडलें ताणें उडयलें तें सौम्याचें काळीज ताणें घेतलें मोगाच्या भावा भयणीनो असलें काळीज देखून जुवांचें दुसरें पत्र ओळ 5 ओळ वास जुवांचें दुसरें पत्र 5 ओळ आनी आतां मानेस्तिणी तुजे लागीं हांव करतां ती विनंती ही आमी सोमेस्तांनी एकामेकाचो मोग करी जाय आतां हें बरें काळीज खाण घेवन आमचे इतलें हो म्हाका बरें जालें म्हूण रावचें न्ही सौम्याचें काळीज आपलें केल्या उपरांत आमी कितें करूंक जाय वाचती ओळ आमी सोमेस्तांनी एकामेकाचो मोग करी जाय एकामेकाचो मोग करी जाय हो काय एक नवो उपादेश न्ही एक काय नवो उपादेश न्ही सगळ्यांक वता आसा आमी मोग करी जाय म्हूण मनीस मोग करता गी
करच्यांचो मात करता गरज फायदो आल्यार मात्र मोग दाखयतात नातर मोग ना फायदो ना ना हा परत वाचती वळ आणि आता मानेस्तिणी तुझे लागीं हांव करतां ती विनंती ही विनंती ही आमी सोमेस्तांनी एकामेकाचो मोग करी जाय समेस्तांनी एकामेकाचो मोग करी जाय जेजून समेस्तांचो मोग केल्लो हर एकल्यांचो मोग केलो सगळ्या संवसाराचो जेजून मोग केलो देखून मनशा खोळाक वो संवसार रचून ह्या संवसारांत कितें सखड जाय देवान तयार करून दवरलें इतलें करून दवरल्यार मनीस मात्र ह्या देवाक वळखूंक शकलो ना मनीस देवाक वळखलो ना म्हणटा देवाचें उतर पण निजाय की तूं आनी हांव ह्या खऱ्या देवाक वळखत हांव तर आज सरस्पर देव स्वामी जेजू कितलो संतोश पावतलो स्वामी जेजू तोसू काल आज तोसू सदां काळ तोसू आतां आनी सदां स्वामी जेजू तोसू काल आज तोसू सदां काळ तोसू आतां आनी सदां स्वामी आमकां सदांच तोस मोगाच्या भावा भयणीनो आदी आसुल्लो पृथ्वी हो संवसार रचुल्लो स्वामी तोस देव तोस जेजू आनी कोणी न्हय तो पोरनोय जायना आदी आसुल्लो आतां आसो आनी फुडें आसो तोस जेजूस आनी कोणी न्ही ह्या जेजू वळखोवचें भाग जो असो शुभ वर्तमान अवस्वर 3:16 देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या पासून ओपून दिलो आनी कोणा पासून न्ही वाच देवान संवसाराचो असोय मोग केलो की संवसार असो म्हणजे मनशा कुळाचो मनीस संवसार असो म्हणटाना मनीस इल्लें चिंतिना पण चिंता कितें हो संवसार असो न्ही संवसार असो म्हणजे आमचो मोग केलो असोय मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो कोणा खातीर जेजून कोणा खातीर हें भेटयलें आपल्या कुडीचें तें बलिदान रगत कोणा खातीर समर्पिलें मोगाच्या भाव म्हणून इस्रायल परजे खातीर की आमचे खातीर मनशा कुळा खातीर कित्याक मनशाचो मोग जेजून केलो देखून आज मनशाच्या पातकाक सुटका दिवंक दुसऱ्या रगत जायना देखून ताचोच जीव बापाक ताणें भेटोवन दिलो आनी ताच्या रक्ता मुखांतर आमकां शांती सुटका सोडवण लाभयली हें ताणें केल्लें निमाणें जेवण म्हणजे ताचेंच मांस ताचेंच रगत ताणें आमकां दिलें ताचेंच रगत ताचेंच मांस ताणें आमकां खावन दादोसी आमकां जेवंक खावंक दादोसी करून दिलें पण आमी मात्र ह्या जेजूक वळखोंक फाटीं सरता हांगासरलीं मात्र हांगासरलीं सगळें हांव सांगना पूण तुमी जाणात जेजूक तुमी कितलीं वळखतात जेजूची देख आमी कितली खण गेल्या कशी आमी जेजूची देख खाण घेवयेत कशें जेजू थंय ह्या पवित्र जेवणांत आमी भागीदार जावयेत कशें एकामेकाचे पांय धुवयेत जेजून काली पांय धुल्ले न्ही पूण आज आमकां हाती धुवंक जाता मोगाच्या भावा भयणीनो जर जेजूचें काळीज तुजें थंय आयलां तर जेजूची वर्ती कामां करूं तुमी म्हज्या की वर्ती कामां तुमी करूंक शकतले म्हणून ना जेजून तर आज आमी पेल्याचो कसो मोग करूंक जाय कसो भावार्थ आमी वाडोवंक जाय ह्या भावा आलेक्साचो भावार्थ तुमी पळयल्यार ताची कुडींत कसलोच विश्वेदाचें काम करिनात मोगाच्या भावा भयणीनो जाल्यार ताचें तें एक भावार्थ कितें आसा कसलो भावार्थ हांव जाणा ताच्या एकेका उतरांत जेजू थंय आसुल्लो जेजूचो मोग ताणें कसो खाण गेला देखून ताका पळया न्ही तें एक उतर फादर जेरीन त्या वांदीन क्रायस्ट ग्रुपान घाल्लें कितलो आधार ताच्या म्हणजे कितें कितें म्हळ्यार जेजूची देख आमी खाण गेल्या एक साक्ष केवळ आमी साक्ष जेजू मुखार त्या मोगाक साक्ष आज मोगाच्या भावा भयणो कित्याक कोणें
सौम्या खातीर आपलो त्याग केला. कितें सौम्या खातीर सौम्याचे उतर कितें सांगता तें आयकून वय तुम्ही हेरांचो मोग करा, तुम्ही हेरांचे पाय धुया म्हळ्यार वत्त अर्थ मोगाच्या भावा भयण तसल्यांक जेजू कसलें इनाम दिता पळया. उगडापणाचो बूक अवसर 22 ओळ 7. तसल्यांक कसलें भाग पावो जाता पळया. उगडापण अवस्वर 20 आणि 2 ओळ 7. उगडास दवर उगडास दवर हांव बेगीनच हांव येतलो. बेगीनच येतलो. उगडास दवर मोगाच्या भावा भयणी, उगडास दवर हांव बेगीनच येतलो. ह्या पुस्तकांतल्या प्रवाद्याच्या संदेशाक पाळो दिता तो मनीस बागी. पळया नेगी पवित्र पुस्तकाचे उतरांक पाळो दिता तो मनीस बागी, न्हय हर एकलो मनीस बागी. जेजूच्या उतरांक पवित्र पुस्तकांत आशिल्ल्या उतरांक कोण पाळो दिता तो मनीस बागी. देखून जेजूचे उतर आमी पाळूंक जाय. जेजूचे उतर आयकल्यार पावना मोगाच्या भावा भयणीनो त्या उतर आमी पाळूंकी जाय. उतार पाळचे आणि त्या दाळा म्हणयेत आमी त्या पवित्रपणांत आसाव. तांदूळचो 12वी ओळ वाच. पळय पळय. हांव बेगीनच येतलो हांव बेगीनच येतलो आणि येताना हर एकल्याक ताच्या ताच्या करण्याप्रमाणे फावो असलेले इनाम हाडटलो. फावो असलेले इनाम हांव हाडटलो. जेन्ना सोम्याची देख तुवें खाण गेले त्या देखी प्रमाणे तूं चल्ला तर हे इनाम तुका मेळटले. आणि त्या दीस निमाणो दीस त्या दिसा हांव येतलो आणि तसल्यांक हांव म्हज्या पवित्र जेवणांत बसयतलो. परत वाचती वळ. पळय हांव बेगीनच येतलो हांव बेगीनच येतलो आणि येताना हर एकल्याक ताच्या ताच्या हर करण्याप्रमाणे एकल्याक ताच्या ताच्या करण्याप्रमाणे न्हय आनी एकल्या प्रमाणे तुका मेळचे ना. जे कितें हांवें केलां ते मात्र म्हाका मेळटलें. हांवें हांगासर सर्गीच्या राजा कितलें पुजयलां ते मात्र म्हाका इनाम मेळटलें. आनी एकल्याक मेळ्ळां म्हण तें म्हाका मेळचें ना. त्या वेळार खणेंय तिशी करूंक जायना. इस्कॉलान एग्जाम बरयतना तिशी बसून पयलें तशें चलतालें. आन्सराक क्वेश्चनाक आन्सर विचारचें इतल्याक इतलें म्हणून अशें इतल्याक इतलें म्हणटात. तें सांगलें म्हूण हांवें बरोवचें तें फैल बेश्टें सांगचें. हांव कितें चिंता हो हांव पास म्हूण बेश्टें. हे चेडवां गाडी विचारतात आनी चेडवां चेड्या गाडी विचारतात. सत एक दोगांय सांगना. म्हाका सांगलें उतरां हें आन्सर सखडी पोटीत सांगलें. म्हज्या कुशिन्याक चिडून बसून आसतालें. कदाळे मेळटलें म्हाका तें. ताणें ताच्या दिसाचें म्हाका बरोवो कोणाचें ताच्या कडेन ते इस्कॉलान फस्ट येतालें क्लासींत. ताणें सांगलें सतच हांव बरोवन गेलो इतल्याक इतलें अशें विचारचें सायडीक. एकच 0च मेळिल्लें पुरा. ताच्या मागीर मेळोंक ना म्हाका. पूण आनी मेळ्ळ्यारय जेजूची वळख दिवन जेजू अशें हे जे म्हणलें आशा म्हाका आसा. उडास आसा मतींत. त्या टायमार शिकतना शिकिल्ल्या भुरग्याचो उडास आसा. पूण म्हजी आशा तशी न्ही की ताणें खंय आसल्यार जेजूक वळख जाय म्हणली आशा. कित्याक तशें आनी कोणाक फटोवंक नजो. गोत्तू ना जाल्यार गोत्तू ना म्हूण सांग वैगिनी फटोवंक ना. कित्याक मोगाच्या भावा म्हणून तुवें केल्लें बरेंपण तुका मेळटा. हांवें केल्लें बरेंपण म्हाका मेळटा. म्हाका ल्हानपणांत हांव न्ही कोणाक फटोवची कोणाक फटी मार सांगची ही म्हाका संवयच ना. कित्याक म्हळ्यार आज जेजू तें आयिल्ल्या वरवीं आज पळया मोगाच्या भावा म्हणून जिवीत आसा. सर्गींच्या राजांत त्या पयत जेवणाक बसचें भाग आमकां मेळटा. ह्या संवसारांत आमी तें बरेंपण आदारल्यार मात्र देखून जुवांचो शुभ वर्तमान अवस्वर 13 30 आनी 4 परत आमी आयकुया. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. ही देख दिली जेजून. मत्तेवाचो शुभ वर्तमान अवस्वर 20 आनी 6 तावन 20 आनी 8 वास. ते जेवणार आसतना जेजून उंडो घेतलो आणि आनी अर्गां दितास तो मोडलो
आणि आपल्या शिसांक दिवन म्हळें, आणि आपल्या सिसांक दिवन ताणें म्हळें, घेया आणि खाया, घेया आणि खाया, ही म्हजी कूड. घेया आणि खाया, घेया आणि खाया, ही म्हजी कूड. म्हणजे जेजू ख्रिस्त तुम्ही घेया, जेजू ख्रिस्त तुम्ही खाया. हो जावन आसा जेजून दिल्लो संदेश. आणि मुखार उपरांत ताणें काल्स घेतली हा. आणि देवाक अर्गां दितस तांकां ती वांटली. तांकां ती वांटली. म्हणून तुम्ही समेस्त हांतले पियेया, कित्याक हे म्हजें रगत. पोळे आनेंगी, हे म्हजे रगत. कालशीन रगत जालेंगी, रगत आयले. खंयचे रगत? जेजूचेंच रगत. म्हणून तुम्ही घेया. आमी हांगा तावन आमी जे उंडो आमी काण घेताना थोडे म्हणटात त्या उंड्यांत जेजून वय. पूण हांगा कितें म्हणटा, जेजून तें उगडासा केलां, एक देख दिल्या. त्या उंड्या रुपार एक देख दिल्या. जेजून उंडो दिल्लो की ना? आपोस्तालांक पांय धुताना एक उंडो खाण दिल्लो की ना? इगर्जेंत हांगा फादराब आमकां एक उंडो दिता की ना? कोण इगर्जेंत वचून ती गेल्यात, कोण आलतारी पसून कोणाचे पांय धुल्यात फादराबान, तांकां मेळटा की ना? मेळटा मगाच्या भावा. पूण तो उंडो तुवें कसो खाण गेलाय? हांगासर आमकां मेळचो उंडो या वायन तुवें कसो खाण गेलाय? ती देख मात्र दिल्या मगाच्या भावा भयणीनो, ती देख. आणि मुखार सल्लो थीर करता तें समेस्त मनशां पासत पातकांच्या बोगसाण्या खातीर ते वारोवतले. पोळ्यानेंगी जेजू जाणा आसा आणि हांव हो संवसार सांडून वेतलो. या पातका खातीर, लोकांच्या मनशाकुळाच्या पातका खातीर ताणेंच ताका बलिदान भेटयलो. हेंच जेवण तुम्ही जेवी जाय म्हणून ताकाच ताणें दिलो. सिसांक तें कळोंक ना मगाच्या भावा भयणो. जेन्ना सिसांक कळ्ळें, केदाळा कळ्ळें, जेजू हो संवसार सांडून गेल्या मागीर कळ्ळें. पूण निजाय की आमकां जेजूच्या उतरा प्रमाणे आमकां कळलांगी ना खंयचें मांस खंयचें रगत. जेजूस जावन आसा, ताचें उतर जावन आसा मोगाच्या भावा भयणीनो, तें मांस आनी तें रगत. हेब्रेवां बरयलें पत्र अवस्वर 10 ओळ 11-12 वास. हेब्रेवां बरयलें पत्र अवस्वर 10 ओळ 11-12. हर एक याजक हा. दिसपट्टें आपलें माणयारपण चलयता पळयानी हर एक याजक आपलें दिसपडतें मणियारपण चलयता आनी परत्यान आनी परत्यान तिन्स बलिदानां भेटयता. तिन्स बलिदानां भेटयता. तरी या बलिदानांक पाप काडची सकत आसना. हांगासर पाद्राबान हें उतर आमकां खडक अशें दिलां गी नेंगी आमची काळजां पुरो उक्ती जाल्यात गी ना, मनां उक्ती जाल्यात गी ना. कोणाक दिलां जेजून? या फादर जेरीन कशें आमकां तें उतर दिलां? कोणे खाण गेलां तें उतर? जेजूकच. कित्याक याजकान भेटयल्ल्या त्या बलिदानांत पाप काडची सकत ना म्हणटा देवाचें उतर. भागार जेजून तें पाप आमचें ताचेर खाण घेवन आमचें पाप ताच्या रक्तान त्या ताणें समर्पीन ताच्या जिवाचें बलिदान भेटयल्ल्या वरवीं मात्र तुजें आनी म्हजें पातक धुवन सगळ्या मनशा कुळाचें धुवन काडलां. पूण याजकान भेटयल्ल्या या मिसाच्या बलिदानांत पाप काडची सकतच ना म्हणटा. पूण तें कितें जालां? तें एक देख. उगडासा घेता आसतना कोणाक उगडासडीचे? जेजून भेटयल्लें बलिदान, ताकाच ताणें भेटयल्लें. आनी मुखार पूण क्रिस्तान सर काळाच्या पातकां खातीर क्रिस्तान सर काळाच्या पातका खातीर एकच बलिदान भेटयलें. एकच बलिदान तेंच बलिदान हर एक याजक भेटयता मगाच्या भावा भयणीनो. जेजून भेटयल्लें बलिदान, जेजूक आपणाक ताणेंच खाली केलें तें बलिदान जर तर एक याजक भेटयत आसतना तें बलिदान तूं उगडासाक हाडताय, तूं सर्गींच्या जेवणान भागीदार आसाय. हें जेवण तुका तुजें पाप धुवन काडटा. आनी हेंच जेवण म्हणजे जेजून दाखयल्ली देख आमी खाण घेता आसतना मोगाच्या भावा भयणीनो सर्गींच्या राजांत आमी त्या जेवणाक बसतले. हेंच भाग आमकां हर एकल्यांक जेजूचे उतर आयकल्ल्यांक फावो करून दी. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.